आज आम्ही गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या वतीन ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक कारण म्हणल्यार तुमकां आमच्या सगळ्या पत्रकार भावांक आनी सबंद गोंयांक काल परवा ह्या 2 दिसांक एक इश्यू रेज जालो आनी तो इश्यू पळोवपाक गेले जाल्यार आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष हांचेर विनाकारण नाहक पद्दतीन तांची बदनामी करपाचें काम जे चल्लें आसा ताका प्रत्युत्तर म्हणून आमी आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स दवरता आनी हांव स्पेशली सांगता की आमी तिगांय जे आसात ते आमी सगळे एसटी भाव आसात। विशय असो जालो की आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षान काल परवा आमच्या गोवा विधानसभेचे सभापती श्रीमान माननीय आदरणीय श्री रमेश तवडकर सर हांकां स्मरून ताणें एक प्रश्न उपस्थित केलो की गोवा प्रदेश भारतीय जनता पक्षाची लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीची तांची जी मिटींग जाल्ली त्या मिटींगेक जेन्ना ती मिटींग सोंपली ती मिटींग सोंपता आसतनाच तांचे बरोबर सभापतीचें थंय येवप जालें आनी अशा वेळार आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षान एक प्रश्न रेज केलो की सभापती जो आसा तो न्यूट्रल आसता, तो सगळ्यां खातीर समान न्याय करपी आसता आनी अशा वेळार भारतीय जनता पार्टी जेन्ना येणाऱ्या विधानसभेच्या अधिवेशनाची तयारी करत आसतना त्या मिटिंगेक जर ती पार्टी जर विधानसभेची जर स्ट्रॅटजी ठरयता तांचे प्लॅनिंग जर ठरयता जाल्यार त्या मिटिंगेक सभापती हजर रावपाक शकना हें आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षाचें म्हणणें आशिल्लें आनी होच मुद्दो पार्टीच्या अध्यक्षान उपस्थित केलो की जर अशे तरेन जर सभापती जर पक्षपातीपणान एक न्यूट्रल रावपी मनीस जर अशे तरेन जर भेदभाव करून किंवा एक पार्टी बीजेपीचोच पार्टी फॉर करपा खातीर जर काम करपाक लागलो जाल्यार ह्या देशाक किंवा ह्या गोंयांत लोकशाही उरतली काय कितें। एक तरेन ही अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी अशे तरेचो स्टेटमेंट आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षान दिलो आनी आमी आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षाचो आमी 100% समर्थन करता कित्याक हे पळय जें कितें चल्लां गोंयांत तें खरें पळोवपाक गेलें जाल्यार ही लोकशाही काय कितें असो प्रश्न उपस्थित जाता आनी म्हणून हांव सांगपाक सोदतां की आज जायत्या जाणांनी आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षाचेर काही स्टेटमेंट केल्ले आसा। आमी इतलें सांगता की आज पळोवपाक गेले जायत आमी सभापती पदाचेर काम करता आसतना जायते सभापती आमचे गोंयांत आमी पळयले आमचे माननीय आदले मुख्यमंत्री बाबा प्रताप सिंग रावजी राणे बऱ्यापैकी काम केलें, बरे डिसिजन घेताले, सगळ्यांक सांबाळून बरोबर व्हरताले आनी आयज आमचो काणकोणचो आमदार सभापती सुद्दां बरे पद्दतीन काम करता। आमच्या अध्यक्षान सभापतीचेर कसल्याच तरेचो दुबाव घेवना, उलट ताणें सांगला की सभापती माननीय सभापती जो आसा तो आज ह्या प्लॅटफॉर्माचेर येवपाक नाका आशिल्लो आनी तो थंय येवपाक नाका आशिल्लो हें आमचें म्हणणें आशिल्लें कित्याक तशें जालें जाल्यार लोकशाही आमी कशी बळकट करतले असो प्रश्न आशिल्लो। दुसरें पळोवपाक गेलें जायत त्या वेळार सभापतीन स्टेटमेंट दिलो की आपूण मुख्यमंत्र्याक मेळपाक गेलो, चल धरून या सभापतीक मुख्यमंत्र्याक मेळपाचो किंवा बाकीच्या मंत्र्याक मेळपाचो ताका अधिकार आसा, आमी ना म्हणना कित्याक लोकशाहीक आमकां सगळे तरेचे फ्रिडम आसा। पूण बीजेपी कोर कमिटीची मिटींग जाता आसतना सभापतीन आनी 4 दिसांचेर विधानसभेचें सत्र आसा अशा वेळार सभापतीन त्या ग्रुपा बरोबर इन्वॉल्व जावप जाल्यार गोंयचे जनतेन कितें समजोवप असो प्रश्न आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षान उपस्थित केला आनी म्हणून कांय जाणांनी म्हाका दिसता आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षाचेर कंप्लेन रजिस्टर केल्ली आसा। आमी अश्यो कितल्योश्यो तरी कंप्लेनी जाल्यो जाल्यार हांव ठामपणान सांगता की आमी पार्टीच्या अध्यक्षा फाटल्यान गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या अध्यक्षा फाटल्यान आमी ठामपणान रावतले। अश्यो कितल्योश्यो तरी कंप्लेनी पार्टीन केल्यो सत्तेच्या बळाचेर केल्यो। हांव स्पेसिफीक सांगता सत्ता जेन्ना मनशाच्या तकलेक मारता पळय न्ही त्या वेळार अश्यो नाका जाल्ल्यो गोश्टी तकलेक येता आनी अशा वेळार हांव दुसरो विशय आसा हांव परत एकदां सांगता जर भारतीय जनता पार्टी गोंयच्या जनतेक अशे तरेन जर हें करपाक लागले किंवा पॉलिटिकल पार्टीक जर त्रास करपाक लागले जाल्यार हांव एज अ गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून हांव एकूच सांगू शकता भारतीय जनता पार्टीक आमी ईद का जवाब पत्थर से देना आमकां खबर आसा आनी त्याच शब्दान तांकां उत्तर मेळटलें। विजय सरदेसाय आमचो आमदार कोण आनी कसो आनी तो आपले परजे पासत किंवा गोंयकारां पासत जे करता ते आमकां हे बीजेपी प्रेस घेवन हेंच्यांनी सांगपाची गरज ना। आमचो फातोडेचो लोक जाणा आमी वळखता आमचे सरांक आनी हेच कारणा लागून आमी आमच्या आमदाराक 3 टर्म आमी विचून काडलो कित्याक जे फातोडेकारां पासत जे फातोडान एसटी लोक आसा ते एसटी लोकां पासत केल्ली वावर त्यांच्या मनान आसा तांची काळजान आसा
आणि म्हणून फातोडेच्या जनतान आमच्या आमदाराक विचून काडलो आसा. तशें तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार स्पिकराचें रिलेशन आनी आमच्या आमदाराचें रिलेशन बरें आसा, वायट कांयच ना. पुणून एक ऑपोजिशन लिडर म्हणून एक ऑपोजिशन पार्टी आमची गोवा फॉरवर्ड पार्टी ते जेन्ना जेन्ना चुकी जातले, जेन्ना जेन्ना चुकी करतले आनी ओगीच तोंडान बोट घालून रावतले म्हूण ते चड चिंतता जाल्यार अशें केन्नाच जावचें ना. आनी आमच्या आमदारान आमच्या लिडरान जेन्नाय बी गोंयान गोंयकारां पासत किंवा गोंयचे एनवायरमेंट वो कसलेय विशय जे गोंयकारांक जे रोंग आसा ते सदांच ताणें दाखोवन दिल्ली आसा. म्हणून तो एक खरो लिडर वर्तता आनी तेकाच लागून गोंयकार आनी सगलो फातोडेकार लोक तेजे बरोबर आसा. आनीक हांव एंथनी बार्बोजा सांगपाक सोदतां, बाबा एंथनी तूं सांगता फातोडा येतले घुसतले आनी फातोडान आमी लोकांक घरांनी वचून मेळटले. आतांच यो 2027 आनी रावनाका, आतांच भोंवपाक यो जाल्यार जे जे घरांनी तूं पळयतले ते एसटी लोक तुका सगळेच सांगतले की आमच्या मनान आनी आमच्या काळजान जे विजय सरदेसायान जे काम केल्लें आसा तें आमच्या मनान आसा. आनी फुडले फावटी जेन्ना 2027 जेन्ना इलेक्शन जातलें तेन्ना आमी परतून विजय सरदेसायाकूच आमचो आमदार म्हणून आमी निवडून दितली. कित्याक जे वाव विजय सरदेसायान गोंयकारां पासत एसटी पासत केल्ले आसा ते सोबे वाचार दिश्टी पडटा. आयज एसटी लोक आमच्या फातोडान जसो एंटनी म्हणटा की 6,000 लोक एसटी फातोडे आसा, ते फातोडा एसटी लोकांक ताका निवडून दिल्लो आहा. जाल्यार तूं जेन्ना स्टेटमेंट करता एंटनी जाल्यार सारको स्टेटमेंट कर. आयज एसटी लोकां पासत विजय सरदेसायान कितें काम केलें आहा म्हणूनच ते एसटी लोकांक ताका वोट घाल्लो आसा. म्हणून हांव सांगता तूं लोकांक दिशाभूल करनाका. आमचे फातोडेकार सारको टायम येतलो तेन्ना ते सारके आपले जें कितें करपा जाय ते करतले. तूं तुजें काम कर, फातोडेकार आपली कितें काम करपा जाय ते फातोडेकार करतले. आनी एज अ ऑपोजिशन पार्टी म्हणून जेन्ना आमचो आमदार चुकी काडटा आनी ते तर तुमकां मानना म्हणून तुमी तर केसी घालतले जाल्यार असली केसांक आमी भिनात. तुमी एकू केस न्ही, तुमी 100 केसी घालात. पूण जितले फावटी जेन्ना जेन्ना चुकी जातले तितले फावटी चुकी काडटलीच आमचो आमदार काडटलोच आनी दाखोवन दितलोच. कित्याक एक तर तुवें ते चुकी तूं तितून शामील आसा जाल्यार तुवें ओगी रावपाक जाय आनी ना जाल्यार चुकी म्हूण सांगपाक जाय. होच एक खरो लिडर आपली वावर करता ते भाशेन आनी तेकाच खरें लिडर म्हणटा. तोंडान बोट घालून ओगी रावता तेका लिडर म्हणना. जाल्यार हांव सांगपाक सोदतां एंटनी म्हणटा आमचे कावन्सिलरां वयर काडले तेणें. आतां तो म्हणटा लास्ट तुमी 4 कावन्सिलर दिल्ले, हे फावटी तुवें एकूय एसटी दिल्लो. हे सगळी बाबा तुका कडच्यान आमकां जाण जावपा नाका. आमी फातोडा आमी जाणात आनी हेच्या पयलेय बी एसटी लिडर काडले आसात आनी जे एसटी आमची भुरगे आसात जे फातोडान एसटी लोक आसा ते मुखार खूब हेच्या पयले विजय सरदेसायान एसटी लिडरूय काडलो आसा. आनी ते सगळे आमी जाणा बाबा आमचे फातोडा कितें आसा ते आमी जाणा. तूं तुजी मुखावेले तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं हूंय कितें आहा तें बरें करून तूं कर आनी फातोडेकारां कितें आहा तें आम पळयताय तें आम पळोवन घेतली. म्हणून हांव सांगपाक सोदतां की चडूय तुमी आमच्या फातोडान इनवॉल्व जावपाक चडूय हें करनाका, तजवीज करनाका तुमी. आमी फातोडेकार जाणात. हांव आमचे विजय सरदेसाय आमचे गोवा पार्टीचे चीफ हाका ताणें म्हाका आपले पार्टीन घेतलो. हांव एक रिटायर्ड जाल्लो ताणें म्हाका हांव एसटी समाजाचो म्हाका ताणें आपले पार्टीन आपण हाडून म्हाका जागो दिलो म्हणून हांव ताजो पयलो आभारी. आयज ताणें जे आमचे स्पिकराचेर ताणें विशय घेतलो तसोच आयज एक फुटबॉल मॅच आसता, फुटबॉल मॅचीन रेफ्री आसता तसोच एक तो आमचो स्पिकर. तर आमचो फुटबॉल रेफ्री ओपोजिशन टिमीच्या हाफ टायमाक वचून बॅकआउटान बसलो जाल्यार तांच्या वांगडा च्या पियेलो, रिफ्रेशमेंट घेतलो जाल्यार ओपोजिशन टिमीन कितें म्हणपाचें जे तांकां फावर करपाक खातीर तो थंय गेलो म्हणटाले. आनीक आमचो बाब विजय गोवा फॉरवर्डाचो चीफ आमचे एसटी खातीर तो झगडटा आनी ताणें आमकां सांगलां पूण रिजर्वेशना खातीर झगडटले म्हणून ताका आमी पयलींच देव बरें कर म्हणटा. ताचे खातीर हांव
हे पार्टीन गोवा बोर्डाची पार्टीन जॉईन जाला. थँक्यू. हांव मुद्दाम जावन परत नमूद करता की म्हाका दिसता की गोंय विधानसभेक आमचो पार्टीचो अध्यक्ष ज्या पद्दतीन गोंयच्या तमाम म्हळ्यार सगळे सर्वसमावेशक तो हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव एसटी बाकीचे सगळे लोकां खातीर म्हळ्यार आमी सबंद गोंय हे एक वाठारान कशें वयतले सगळ्यांलो डेव्हलपमेंट कसो जातलो. आनी हांव अभिमानान सांगता की गोंयांत आदिवासी लोकांक एसटी रिजर्वेशन मेळचें पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळचें असो आवाज सगळ्यांत पयलीं उठोवपी आमचो गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो अध्यक्ष. हाजो अभिमान आसा आमकां. आज आमच्या गोंयांत आदिवासी समाजातले लिडरशीप आसा पूण आदिवासी समाजाचे लिडरशीप आसून सुद्दां नन आदिवासी मनशांक आदिवासी लोकां खातीर हक्क मागप म्हणून अभिमान दिसता. आनी आतांच बाय उलयताले की बाब एंथनी बार्बोज हांव त्या आमचो भाव तो हांव ना म्हणना आमी विरोध करता त्या गोष्टी विरोध करपाकच जाय पूण एंथनी बार्बोज बाब हांव तुका सांगूं सोदतां तुका पार्टीन जर खंयची पद दिली जायत न्ही त्या पदाक न्याय दिवपा खातीर आनी त्या पदाचो उपयोग करून समाजाक न्याय मेळपा खातीर काम कर. फाटल्या दिसाक हांवें ताची एक प्रेस कॉन्फरन्स आयकल्ली. तो म्हणटा कोणाचें समर्थन करपा खातीर नाका जाल्या गोष्टीचें समर्थन करनाका समाजाक न्याय मेळपाक जाय. तो सांगता की 2023 गोंयांक एसटी स्टेटस मेळ्ळो दिसता. पार्टी जर तुमकां पद दित जायत न्ही जाल्यार काही नॉलेजी दिया मरे. 2023 एसटी स्टेटस मेळूना गोंयांक 2003 मेळ्ळो. हे हांव तुका याद करून दिता बार्बोज बाब. आमी सगळे आमी आदिवासी भाव आमी आमच्या समाजा खातीर वावर करया. समाजाच्या लोकांचेर कंप्लेन घालून कोण तरी फुलयता कोण तरी कितें तरी सांगता. हांव अजुनूय सांगता आमचो काणकोण धरलो काणकोण केपें सांगे धार बांदोडा पेडणे आमच्या समाजा भितर खूब काम करपाची हें आसा. आमकां जाय तें फक्त कितें आमचें जाय फक्त आमी आमचे भितर आमी एकवटान आमकां समजून घेवपाक जाय. कोणाचेर क्रिटिसायज केलें म्हूण समाजाचो डेव्हलपमेंट जावचो ना. हांव मुद्दाम आज उल्लेख करना. आज काणकोण केपें सांगे भागांतल्यो फॉरेस्ट रायट एक्टाच्यो ज्यो केसी आसा त्यो फॉरेस्ट रायट एक्टाच्यो केसी आमी आमच्या अध्यक्षा कडेन जेन्ना आमचो आवाज विजय म्हणून जो चलतालो तातूंत सगळ्यो गोश्टी तांणी सामान्य लोकांचे विशीं तांणी आयकून घेतल्या. आनी ह्या विशयाक आमी हाचे फुडें आमी आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षाक आमी ठामपणान आमच्या पार्टी अध्यक्षा फाटल्यान आमी रावतले आनी कसल्या तरेचे उप जरी जाले जाल्यार आमी ताका आन्सर दितले. थँक्यू. सगळ्यांक देव बरें करूं.